मोकाल बाबा भयणीनो, हांव रोजिता मस्कारेनस बाकियों तालिशाचे फिरपोचेतले देव संदेशकार तुमकां नमन कोत्ता आनी ह्या साद्या कानाच्या 17व्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता. बाबा भयणीनो, अशें म्हणलेलें आसा, संवसारी वस्तू तुजो तेंबो करूं नाका, पूण देवाक तुजो तेंबो कर. तसोच देवाक आपल्या संवसारी जिवितांत तेंबो केल्ल्या हेनरी फोर्ड ह्या व्हड मनशाची खबर आमकां मेळटा. फोर्ड मोटर इंडस्ट्री ह्या वाहनां करतल्या कंपनीचो तो धोनी. जायती गिरेस्तकाय ताणें कमयली, जायतीं इनामां जोडलीं, जायते कारखाने ताचे आसले आनी जायते कामदार ताच्या हाता खाल वावुरताले. ह्या व्हड मनशा थंय एक पत्रकार वेता आनी तो आपले जाणटे पिरायेर शांत आनी खुशाल आसा तो पळोवन असो ताका प्रश्न करता. मिस्टर फोर्ड, कितलो तुजो वावर धंदो कितल्या कामदारां कडेन तुका पागचें पडटा? कितल्याच प्रश्नांक तूं फुडो कोत्ताय? अशें आसतना तूं चिंतेस वो उसांबळनाय? हेनरी फोर्ड ताका अशें म्हणटा, हांव चिंतेस ना, कित्याक हांव सोत मानता की देव म्हजें सगळें चलयता आनी ताका म्हजे बुद्दीची गरज ना. God runs all my affairs and I think he does not need my advice. देवाच्या हातान म्हजें सगळें आसा आनी ताचे हात निसरोना. तो सगळें सांबाळता. तुजें आनी म्हजें जिवीत कोणाच्या हातान आसा? कोण आमचें जिवीत चलयता? कोण म्हजो थेबो? मनशाक थेबो करशी तो दुगयतलो, सोडून वेतलो आनी फटयतलो. वस्तू थेबो करशी पिड्यार जातलोय. गिरेस्तकायेक थेबो करशी कोबार जातली. देवाक थेबो करशी दुखाच्या वेळार सांगाक कोत्तलो, पिड्यार इबाड जावंक दिवचो ना. चलून व्हरतलो आनी सांबाळतलो. आमी आज संवसाराचेर मनशाचेर मोत्री आमदार गिरेस्तकायेचेर पदवेचेर पातयेवन फटवल्यान, दुखवल्यान, निराशी जावन सांडल्यान. मोत्री आमदार आज फारोआ आनी निश्ठूर एम्प्रोदोरा भाशेन जाल्या. आज माणिपुराक उजो लायला, फाल्यां आमकां लावंक ते फाटीं सरचे ना. तांचो थेबो पदवी गिरेस्तकाय जाल्या. ते विकायच्या तोंड्यान पेंवता. देवान तांकां बोगसून आनी निवारूं. आमी तांचे पासत मागोत रावुया. पयल्या वाचपान सालोमाव राजा देवा लागीं मागता. कितें काय? लांब आव ना, गिरेस्तकाय ना, दुस्मानाचो प्राण ना, पूण जानबाय. तो म्हणटा, वायट बरें ते विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूंक, तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो करूंक. आमी ह्या संवसारान जियेतना देवा लागीं सदांच जानबाय मागुया. विस्डम लीड्स टू ऑल गुडनस. देवान मनशाक दिल्ले व्हड मोती म्हटल्यार जानबाय. दुसऱ्या वाचपान बागयो पावलो बरी उतरां म्हणटा. देवाक आपलो थेबो कोत्तोल्यांक कसलें इनाम मेळटा तें सांगता. तो म्हणटा, जी कोण ताचो मोग करता आनी ज्या कोणाक ताणें आपली येवजणे पोरमोणे आपयल्यान तांच्या बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. सो हॅव गॉड, हॅव एवरीथींग. शुवर्तमानान जेजू थेबो, मोती आनी बरे मासलेची खबर सांगून
आमी देवाक आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो दिवन नाका तें काडून भायर उडोवंक आनी अशें दादोशी जिवीत जिवंक वपारींतल्यान शिकयता. सोड शेवटी आयचो विशय सदांच मनान दवरुया. देवाक तुजो थेवो कर, दादोशी आसतलोय जिवीतभर.